प्रितीच्या बोयणी बाबांनो, मान्युंद आग्नेलाच्या नव्या नवेनांत वांटो घेवंक सगळ्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. मान्युंद आग्नेल देवाचो आनी पोरजेचो प्रमाणीक सेवक. हो नव्या नवेनाचो विशय मान्युंद आग्नेल पोरजेचो यातनीक कसो सदांच लोकांच्या सुखा दुखांत मिसोळ जावन आपले मिसांव पुरे करूंक एक नमुनो जालो. आयज आमी पाद्री आनी मोटवाश्या पासत मागता. हातूंतले बरेच जाण आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना पयस पयस जोळी मोळी भोंवून आठव्यो भासो शिकोवन आनी उलोवन जायत्यांक जेजूशी ओडून हाडूंक दिरादीक आनी कालचीदार मिशनार कशे वावुरतात. आपले मन संवसारी वस्तूचेर दवरिना जावंक आमच्या पाद्री मोटवाश्या पासत खेरीत भाशेन मागुया. अवघड परिस्थिती मदे तांणी भिरांती विणे जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक तांकां देवीक धीर आलाशिरो मागुया.